रिझल्ट काय झालं आता रिझल्ट असेल ऑफ रिकॉर्ड तरी सांगा ऑफ रिकॉर्ड तरी सांग न्ही अशें रिझल्ट घेता येतो म्हाका धाड हय गावचे पंचायतीची सरपंच वंदना नागेकर उलयतात. काल आमच्या गावाची दुःखद घटना घडल्या त्या घटनेचे दुःख भोगतात. दोगांय रशियन चलयो हांगा भाड्याच्या घरात रावताली. ताच्या मरणा फाटल्यान कांयच दाखवत ना. स्थानिक पोलीस यंत्रणांन त्या बाबतीत तपास केला आनी म्हटलें हांव मंगेश सोलनकर एक्स डेप्युटी सरपंच एन एक्झिस्टिंग पंच सदस्य वोशेल पंचायत. काल जी आमच्या गांवान वोशेल गांवान जी घटना घडल्या जे आमची एक सुसायड केस आनी दुसरी हँगींग केस ती जाल्या ते आमकां दुख्ख भोगता आनी तितून कसलोच घातपात ना. आनी आमी लोकांक अपील करता की तेंच्यांनी भाड्यार दवरतना तेजी योग्य तरेन काळजी घेवची. टायम टू टायम DC फॉर्म भरचे आनी तेंचे जी हालचालीचे डे बाय डे कितें आसा पळय तेंच्यांनी तेजेर लक्ष दवरचें जेणे करून तेंचे जर कितें जालें जाल्यार पुलीस यंत्रणा तांकां कळोवचें. आनी ह्या केसीन आमच्या अंजुना पोलीस स्टेशनचे PI तेची टीम जे बरे तरेन योग्य तरेन तेजी तपासणी चालू आसा. आनी आमी वोशेल पंचायती गांवातर्फे सगळ्यांक अपील करता की लोकांनी अशी काळजी घेवची आनी खबरदारी घेवची. हय हय